अर्गान तुका सुमयान जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आज एक बसवणी तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. ती बसवणी जावन आसा इजाईया प्रवादी 60:5 वळू 20:4. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो. म्हणजे हाजो अर्थ कितें? देवा मुखार आमी वेता आसतना पळय वेचीक पोतू फाटी येता आसतना बाबा कळ्ळें आमी देवा मुखार मागण्याक सबारपोटी आमकां मागण्याक बसोवंक कश्ट वय मू बायबल वाचूंक कश्ट. तर आज हांव एक बेस्ट एक्सरसायज तुमकां दितां. सकाळीं उठल्या कुडले पयलें बायबल आपोडा हातान काण घेया. सेकंड स्टेप. थर्ड स्टेप बायबल उक्तो करा. फोर्थ स्टेप बायबल पळयतना वाचूंक मन सुरू जाता. सो बेजीक स्टेप कितें म्हळ्यार हातान खाण घेवचें, म्हळ्यार बायबलाचो मोग करा. कित्याक हें देवाच्या कोरडांनी पयशे दिलेले मेळनातलें उतर आनी बासोवण्यो. तांणी उलो मारच्या आदीं हांव जाप दितलो. म्हणजे केदाळ आमी देवा सांगाता बसता, मागण्याक बसता, बायबल वाचूंक बसता. देवाक कळीत आसा आनी देव आमकां जाप दिता, देव आमकां आयकता. ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो. बायबल आमकां सांगता पळया रोमाघरा बरयलें पत्र 8 वस्वर वळू 27. तुमकां कशें माग जाय तुमकां कळीत ना, पूण पवित्र आत्मोस तुमच्या खातीर बापा लागीं विनवणी करतलो, हास्कारून सुस्कारून विनवणी करतलो. तर आमी देवा समोर वेता आसतना पवित्र आत्मो आमच्या खातीर देवा लागीं विनाती करता. त्या खातीर जेजू म्हणा लागलो तुमी मागणें करतना पवित्र आत्म्या कडेन मागा. म्हाका भाव भयणीनो आज हें उतर आमी परत नियाळया. तांणी उलो मारच्या आदीं हांव जाप दितलो, ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो. मोगळा सुमया ह्या संवसारांत मस्त लोक आसा, जापी खातीर राखोन आसा. आज जेजू तूं तांकां आयक. कितलीं तेसांवांतांनी वॉट्सॅपाचेर ईमेलाचेर फेसबुकाचेर धाडल्यांत. तांकांय मागोवंक सकत दी आनी आमीय मागतना तांकां सुटका मेळोवन दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जैत, उतरान भलायकी, रक्तान सुटका घोशीत करना हांव आशिर्वादीत करतां. आमेन. अर्गान तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू. तुमचे लागीं वांटून घेवचें उतर किर्तन 103 वळू 1:5 पर्यंत. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हज्या सगळ्या अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसार नाका. सगळे तुज्या अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव पोंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता. तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी तो तुका दादोशी करता. देव आमकां दादोशी करता, आमी दादोशी करता. देव दादोशी करता. तर कशें दादोशी करता? आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळे अंतस्करण म्हणजे म्हजी कूड आत्मो देवाक स्तुती करूं. ताचे उपकार केदींच विसार नाका. तर आमी कशें मागा जाय? आमकां देवा नवो दीस दिल्ल्या खातीर अर्गां दी जाय. तकले तावन पांया पर्यंत हर एक विश्व्या खातीर आमी अर्गां दी जाय. म्हणजे दोळ्यां खातीर, नाका खातीर, तोंडा खातीर, वांटा खातीर, जिबे खातीर, ताळ्या खातीर, गळ्या खातीर आनी ह्या सगळ्या भुजां खातीर, हाडां खातीर, सांदां खातीर, भितर आसले विश्वे खंयचे स्थितीर आसात आमी नेणाव, कोलेस्ट्रॉल, फॅट, शुगर, BP, युरीक एसीड, गॉल ब्लॅडर प्रॉब्लेम, अपेंडीस प्रॉब्लेम, फॅन्क्रिया प्रॉब्लेम, ह्या दोडकरोळू चिक्क करोळू प्रॉब्लेम आसा की किडनी प्रॉब्लेम आसा की आमकां कळीत ना. पूण आमी मागा जाय उपकार. देवाक अर्गां दी. तो कितें करता? सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता. केदां बक्षिता? तूं स्तुती करतना, तूं नाका आराधन करतना. आराधनांत बोगसाणें आसा, स्तुतीन बोगसाणें आसा. आनी तुज्यो पिडा तो पयस करता. देवाक आराधन करतना आमच्यो पिडा शिडा पयस वेतात. तुजो जीव पोंडांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता.
मोगासो आनी काकुळतीसो तो मोगासो दर्यो काकुळतीसो सागोर म्हणटा हांव आनी तुजी जीणभर आपल्या देण्यांनी भरता तुका दादोशी करता. सोमयान जेजू ह्या भुरग्यांक तूं दादोशी करूंक आशेताय. ह्या भुरग्यांक तूं स्तुती आराधन करूंक शिकयताय आनी आपोवणें दिताय. उपकार आठवणी करूंक तूं आमकां विसारताय. मात्र न्ही अपराध बोगसून पिडाशिडा गूण करताय. तर आज ह्या उतराच्या आदाराचेर आमची पिडाशिडा अंधकार बंदपस बंदड सक्कट गूण जावन दी म्हण हांव मागता. जेजूच्या नांवान हांव आशिर्वाद दिता. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सुमयान जेजू ओगळाप तुका सुमयान जेजू. मोगाळ भाव भयणीनो आज वांटून घेवनशें उतर आनी तें बसवणी. किर्तन 119 वाक्य ओळ 9. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन. हाऊ कॅन यंग पीपल कीप देअर वे प्युअर बाय गार्डिंग अकॉर्डिंग टू युअर वर्ड. आज तरणाटी चिंतात ह्या संवसारांत खावो पिवो मजा करो कारे पियरे गम्मत मार आनी आमकां आयकता मजा मार खली मजा. खाणांत पियोवण्यांत मजा ना थंय सजा तें असमाधान सडटा. तर युवा जाणांनो तुमची साल आवय बापूय न्हू तुमच्या भुरग्यांक दिवची डिग्री तुमच्या भुरग्यांक शिकोवंक दिवचें शिकप ट्युशन ट्रेनिंगां हें सक्कड तांकां एक काम मेळशें करतलें. सालवासांव मेळचें बरें करिना. सालवासांव मेळचें जाल्यार आमच्या भुरग्यांनी देवाचें उतर वासी जाय मागणें करी जाय साक्रामेंतान जिये जाय. त्या खातीर आज किर्तनगार सांगता तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोश ती कशी सांबाळीत. आज कितें सक्कड आमी करता निर्दोश जावंक या आमी सोबीत दिसोवंक पूण निर्दोश जावंक एकच वाट आनी एक सोबायती आमकां सोमी दिता ती जावन आसा ताचें उतर. तर मोगाच्या तरणाट्यानो युवक युवतीनो आनी तरणाटपणाच्या स्पिरितांत आसलेल्यानो तुमी हें उतर वाचा. सोम्याक साक्ष जाया. सोम्या सांगता समकया आनी सोमी तुमकां जैत दितलो. तरणाटो जेजू तरणाट्यांचो विशेश बापान मोग करता. ICYM YCS आनी विविध संघटनांनी वावर करच्या म्हज्या युवा जाणांनो जेजूचो मोग करा. पापा जुआंव पावल दुसरो म्हणा लागलो तुमी जेजूचो मोग करता जाल्यार तुमी कितेंच वगडायनात कितेंच वगडायनात. बागार चड आनी चड आशिर्वाद आनी कृपा तुमकां मेळटली. If you give yourself to Jesus, you will lose nothing, but you will gain more and more. मोगळा सुमया जेजू सर युवक युवतीचेर तुजे आशिर्वाद घाल. कुटुंबांतच्या युवक युवतीचेर आशिर्वाद घाल. एग्जाम बरोवच्या युवक युवतीचेर आशिर्वाद घाल. कामाक स्वच्छ युवक युवतीचेर आशिर्वाद घाल. सैरीक स्वच्छ युवक युवतीचेर आशिर्वाद घाल. अशें एक बरें क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडून तांकां कृपा बोळ गठाई तूं फावो कर म्हूण जेजू ह्या उतराच्या आदाराचेर हांव मागतां. आमेन. अर्गान तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू. आमी कशें माग जाय म्हणून आमकां ही ओळ शिकयता. ही ओळ सांगता हबाकूक प्रवादेचें सोबीत मागणें 3रो वर ओळ 17-19. कित्याक अंजुराचो रूख पालवचो ना दाखवल फळां दिवची ना जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना शेतां पीक दिवची नात इण्णांतल्यो शेळयो न पयस जातल्यो गोट्यांनी गोरवां आसची नात. तरी पूण हांव सर्वेस्परांतय संतोसतलो देवा म्हज्या तारकांतय हांव उल्हास करतलो. सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बोळ आनी म्हजें पाय तो मेरवाच्या पांया सारकें सुडसुडीत करतलो आनी उंचायेर म्हजीं पावलां दवरूंक लायतलो. कितें सांगता ही ओळू. पळय अंजुराचो रूख पालवचो ना दाखोल फळां दिवची नात जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना शेतां पीक दिवची नात हिंडांतल्यो शेळयो न पयस जातल्यो गोट्यांनी गोरवां आसची नात. कोणाकी संतोश बरी जावंक साद आसाय. पुरो नेगेटीव. कित्याक हें सांगता आमचो हबाकूक प्रवादी सांगता देवा म्हजो आनी तुजो संबंद त्या अंजुरा खातीर दाखोलां खातीर जैतुनाच्या उत्पन्ना खातीर पिका खातीर हिंडांतल्या शेळयां खातीर गोट्यांतल्या गोरवां खातीर न्ही. आज आमी बिझनेस जाल्यार मात्र देवा अशें म्हणटा
आमी म्हणत जे आमच्या बिझनेसान फैल जावंक पुरो, भुरगीं पिढेन ती फुडें येवंक पुरो, कश्ट आसा जावंक पुरो, अनवरां येवंक पुरो, जाल्यारय हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गां दितना कर्गां पयस येतात. तर आज आमी उतर सर्वेस्पराक पयलो जागो दिवया. हांव देवाचो मोग करतां केवल ह्या वस्तूं खातीर मात्र न्ही, म्हजो जीव देवान दिल्लो जावन आसा. जीव दिल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां, जीव दिल्ल्या देवाक हांव वाखाणटां, जीव दिल्ल्या देवाक हांव महिमा दितां. आनी त्या दाळा आमच्या जिवितांत आशिर्वादां, बेसांवां, कुरपां फेकोवन आमकां लागता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मागया सोम्या जेजू. अंजूर असो रूख फाल्योवचो ना, दाखवल फळां दिवची ना, जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना, शेतां पीक दिवची ना, तिंडांतल्यो शेळयो पयस जाल्यारय, गोठ्यान गोरवां नातल्यारय हाबाकूक प्रवादी तुजे थंय संतोसता उल्हासच्या बरी. आमीन तुजे थंय संतोसूंक उल्हासूंक आमकां फावो कर. आमचो मनोभाव तिदवी आमकां पवित्रत्मेच्या सक्तेन भर. अनकर, बनपस, बंदोडे आमचे तोंड पयस कर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां भलायकी, सुडका, आशिर्वाद हांव घोशीत करतां आनी तुमच्या खातीर हांव मागतां. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव बरो दीस दिव तुमकां. देव बरो दीस हांव तुमकां मागतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आज तुमच्या लागीं वांटून घेवचें उतर लुकाचो वांजेल 16 27 वळ. पूण म्हाका कान दितेल्या तुमकां हांव सांगतां, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया आनी तुमची निंदा करतल्या पासून मागा. मागणें म्हळ्यार कितें? थोड्या दिसा आदीं म्हाका एक तेसांव आयिल्लें. फादर आमकां आनी शेजाऱ्यांक दाळे झगडे तांच्या कडेन एक कार आसा, ती आमकां जाग्याचो न्याय आसा. तांचे कार वाटेर येताना एक्सिडेंट जावन मरोन दीत फादर. तें मागणें देव आयकना. कोणायकी दुखोवचें मागणें, नास करचें मागणें आयकना. पूण तुमी अशें मागयेत, देवा तांकां नास करनाका, पूण काळजाची दूख दिवन परिवर्तन दी. ती परिवर्तनां फाटी येवं दी, तांकां दूख कळोवन फाटी येवं दी. थोडे फावटी देव करता. जावं पुरो पती पियेता जाल्यार तो तोंडान दवरतना कोडू ओंकारे जावन परिणाम जावं दी म्हूण मागा. खंडीत जावन देव सोडका दिता. आयचें वाचप कितें सांगता? दुस्मनाचो मोग करा. विविध नमण्याचे दुस्मान आमच्या जिवितांत. मनीस जावंक पुरो, कुटुंबान जावंक पुरो, आमच्या भितरच जावंक पुरो. आमी सामको दुस्मानी जावंक पुरो. थोड्या फावटी म्हणजे तोंड सोमाना, नाक सोमाना, कान सोमानात, दोळे सोमानात. आमी त्या मिरारा मुखार रावतना पळया देवाच्या येरार पळयता. थोड्यांक तें टेरार आनी डरार जावन सोडटा. त्या खातीर आमी मिरर म्हणजे आरश्या मुखार रावतना आमी संतोश पावचे. आनी आमचो अर्सो क्रिस्ती भावार्थ्यांक देवाच्या उपादेस. तुमकां द्वेशितेल्यांक बरें करा. आज मस्त जाण बरें करच्या दिसा द्वेश करतात. तांकां बरें करा. तांच्या विशयान कितेंच वायट उलोवंक तुमी हेची गरज ना. तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया. पळय थोडे फावटी त्या पुता, ह्या पुता नाका जाल्लीं उतरां, नाका जाल्ली शिराप दितात. शिरापतेल्यांक कितें दिया? आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्या पासून मागा. जेजू निंदा करतल्या पासून मागलें, ताका शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिलें. कितें ताणें शिकयलें तें ताणें पाळ्ळें आनी आमी क्रिस्ताचे पाटलावदारी ताच्या बरी आमी करूंक जाय. तर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही ओळ तुमकां सुडका हाडून दी, पेकोवन हाडून दी, बेसांव हाडून दी म्हूण हांव मागतां. जेजू तुज्या नांवान द्वेश असो आत्मो, अनकर असो आत्मो, बनपस असो, बंदोडेचो आत्मो, शिरप असो आत्मो, निंदेचो आत्मो सोडून असो दी. पवित्रत्मेच्या सक्तेन भुरग्यांक बरो आनी हें वाचल्ल्या ह्या ओळीचे आशिर्वाद त्या सर लोकांचेर देव नेवं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जैत उतरान भलायकी रक्तान सुडका घोशीत कर मागतां. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज तुमच्या लागीं वांटून घेवचें उतर जावन आसा लुकाचो वांजेल 16 वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. हेरांची झडती करिनाकात आनी तुमची झडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बोगसाणें मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बोरत्या मापान धांबून, हालोवन आनी बरोवन वमतशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. पळया किती व्हडली बसवणी देवाची.
हेरांची जडती करिनाकात. आमी बसून सबार पोटी दुसऱ्यांची जडती करता. ती तशी ही अशी आमच्या कांटी बोर दांपून दुसऱ्यांच्या मुठी बोर उस्तूंच्या आमच्या उलोवण्या घरांनी जावं पुरो पवित्र सभे विशांत हेरांच्या कुटुंबा विशांत आमी तशें करचें न्हय. हेरांची जडती करूंक वचनाकात. तुमची जडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसाल दिनाकात. तुमचेर अपराधी म्हूण फैसाल जावचें ना. हेरांक बोक्षिया आनी तुमकांय बोगसाणें मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. हेरांक बरें दिया. मोग दिया, तुमकां फाटीं मोग मेळटलो. द्वेश मेळ्ळ्यारय तुमी मोग दिवचो रावनाकात. जेजूनी आमकां शिकयलां, तुज्या दुस्मान असो मोग कर, दगदींतल्यान पासत माग. कशें आमी दिता आसतना बोरत्या मापान धांबून हालोवन आनी बरोवन तशें मेजून आमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान देव दितलो. तर खंयच्या मापान आमी दिता? आमी देवाक दिवचो वेळ, मागण्याक दिवचो वेळ, पवित्र सभेक दिवचो वेळ, पवित्र येवकरिस्तचो वेळ, तो वेस्ट न्हय. सांवपुरो तूं गवळी परिशदांत आसाय, फायनान्स कमिटींत आसाय, ICYMांत आसाय, YCSांत आसाय, मोरियाल सोडेलिटींत आसाय, विन्सेंट दे पॉल सोसायटींत आसाय, तुज्या Dioceseच्या आयोगांत तूं आसाय. तर देवान तुका दिल्लें देणें होगडाय नाका. कितें तूं दिताय वर्त्या मापान देव तुका दितलो. मोगळा सुमया जेजू, ही ओळू ह्या लोकांक आशिर्वाद हाडून दी. आमी जडती करनासतना दुसऱ्यांक अपराधी म्हूण फैसाल दिनासतना बोगसून मोगान मागण्यान आनी सोडदोडीन जिवचें भाग आमकां फावो कर. आमकांय दिवचें बरें मोन तूं फावो कर म्हूण आमी मागता. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. अर्गान तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू. मोगाळ भाव भयणीनो, आज तुमचे लागीं वांटून घेवची बसवणी माथ्याव संवांजेल 7वा स्वर 7:11. मागा सोदा बोडया. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजाकी जो कोण मागता तो घेता. सोदतेल्याक मेळटा, बोडयतेल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतले आपणा पुताक फातर दीत, वा माटली मागतल्याक जीव धाड दीत? तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो सोड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. एक सांगणी आसा, देव दिता आनी बोक्षिता. मनीस घेता आनी विसरता. पूण नेचर आमकां बोक्षिनाकय. इंग्लीश भाशेन अशें म्हणटात, गॉड गिव्स अँड फॉरगिव्स, मॅन गेट्स अँड फॉरगेट्स, बट नेचर वील नेवर फॉरगिव यू. म्हणजे नॅचरल कलामिटी येतना आमी सक्कड येता, बरे येतात, कोठे येतात. त्या खातीर जेजून सांगलां आमकां तयार रावंक. तर आयच्या अंतू आमच्या मागण्याक कसली सकत आसा पळया. मागा आनी तुमी घेतल्यात. कशें मागा जाय? आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, ताका स्तुती दिवन मागा जाय. तुजें राज येवं, ताज्या राजा खातीर मागा जाय. तुजी खुशी जावं, ताज्या खुशये खातीर मागा जाय. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमी कितें म्हणटा, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, खंय इगर्जे भितर, भायर म्हजेंत नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं, म्हज्या राजा भितर प्लीज रिग नाका, हांव म्हजें राज बांदून भायर आसता. तुजी खुशी जावं इगर्जे भितर, भायर म्हजीच खुशी हांव करतां. कंप्युटरा मुखार बसतना, मोबायला मुखार बसतना, लोकां सांगाता मेळटना. तुजी खुशी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. पळय, आमच्या बापा मागणे आमी जियेल्यार आमी सर्गाक मागा. तुमी घेतल्यात तरी खऱ्या काळजान मागा. सोदा सोदा आनी तुमकां मेळटलें. खंय सोदा? घरा वचून बॅटरी घालून सोदी नाकात. बायबलान सोदा. 30 आनी 4000 वळ आसा तांतू सोदा. हर एक तुमकां थंय जबाब आसा. आनी आज हांव कितें उलयतां म्हजी जाणू न्हय, बायबलाचें उतर. म्हाका ब्रदर टिके जॉर्जान सांगलें, तूं जाळ घाल, तुका माश्टी मेळटा. आनी आज कितें हें सक्कड सांगता तें देवाचें उतर. बोडया तुमकां उक्तें जातलें. बोडया म्हळ्यार कशें? कन्सिस्टन्सी मागण्यांत. थोडे म्हणटा 9 दीस नोवेना करता 10वे दीस दी जय, ना जाल्यार हांव येना. कोणा कितें? देवा कडेन कॉन्ट्रॅक्ट करनाका. तर देव बरें दिवंक शकता. तुवें बरें दी, बरें कर. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागया.
सोमया जेजू तुवें सांगलें मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडाया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तर म्हज्या पर्जेचेर आशिर्वाद घाल. मस्त जाणांनी मागणें विचारलां वॉट्सॅप, ईमेल, फेसबुकाचेर. ICUंत आसात, पिडेंत आसात. जेजू आमी मागता, सोदता, बडयता. तुज्या उतराच्या आदाराचेर ह्या भुरग्यांक आशिर्वाद कर. आनी उतर आज आयकोवच्या सर्वांक तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण मागता. सर्पदेवदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमकां आशिर्वादान बरो. आमेन. अर्गान तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. आज मोगाचे भाव भयणी तुमचे लागीं वांटून घेवचें उतर सांत पावलान हेब्रेव घरा बरयलें पत्र 6 स्वर ओळू 4 पर्यंत समा आयका. भावार्थाचे देणे होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें करन देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साद आसा गाय. कोणें? भावार्थाचे देणे होगडायिल्ल्यांनी. एक पावटी देवाचो तांकां उजवाड मेळिल्लो. बावतिस्म तांणी काणी गेल्लो, तिरावणी तांणी काणी गेल्लो, कुमगार तांणी काणी गेल्लो, लग्न साक्रामेंत तांणी जोडिल्लो. देवाच्या आत्मीक देण्याची तांणी रूस साकल्ली. देवाचें उतर कितें, मागणें कितें, मागण्याची सकत कितें, रूस साकल्ली. आनी पवित्र आत्मे थंय ती एकवटलेली. सुवार्थेन ती आसली जावं पुरो, विनवण्याच्या पंगडान ग्रुपांत आसली जावं पुरो, इंटरसेसरी प्रेयर म्हणटा आमी. देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवसो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हूण अनुभव तांणी जोडिल्लो. पूण उपरांत ती भावार्थान दंडळ्ळी. तसल्यांनी मोन बदलून देवा थंय परतोवंक असाध्य. कित्याक ती देवाच्या पुताक परत्यान कुरसायतात आनी ताका उक्त्यान अकमान करतात. कसलें एक उतर. तर हांव सोमयाक परत्यान कुरसायतांगी, उक्त्यान अकमान करतांगी. भलायकी आसून थोडी मिसाक वचनात. देवा विरोध प्रतिभटन करतात. हांवें काल्याक वच जाय, हांवें काल्या दांत एक वांटो दी जाय, इगर्जीन नांगी, हांवें काल्या पाद्रेबान सांगलें आयक जाय, हांवें काल्या तशें करी जाय. जावं पुरो हांव गल्फांत आसा, परगांवांत आसा, मेळचो तो शुक्रार आनी सोनवार हांव घट्ट न्हिदतां, हांव इगर्जी वचना. कोणा खातीर वेचें हांवें आनी तुवें? साबार जाणांनी आज भावार्थ होगडायला. नांवाक मात्र क्रिस्तांवां. तेंचो सांगता सांत पावलो ही जागोणेची बसवणी भावार्थाचे देणे होगडायिल्ल्यांनी मोन बदलेशें करन देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा गाय. आमकां कोणाकी साध्य ना. आमी ताच्या खातीर मागयेत. कांगनाडे भाशेन हें सांगणी आसा. नांव बुद्धी ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಪೊಲೀಸ್ ಸ್ಟೇಷನಲ್ಲಿ ಗುದ್ದಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. देव बुद्धी ಹೇಳ್ತಾರೆ, गुद्दी ಹೇಳ್ತಾರೆ. देवाक ಗೊತ್ತಾसा कशें हाडी जाय म्हणून. एक पावटी देवाचो तांकां उजवाड मेळिल्लो. देवाच्या आत्मीक देण्याची तांणी रूस साकली. पवित्र आत्म्या ती एकवटलेली. आज साबार जाणां सोन गेल्यान पंगडा, खंय खंय दुसऱ्या पंगडाक वचून आज कातोलिकांक उलयते आसात. पण चिंतया तुमी बसून देवाचें उतर. कित्याक हें अर्दी जाणवाय जोड न्हू. कोणेंगी खंय एक जाल्लें ल्हान दूख तें मोतीन दवर न्हू. आमी तशें करचें सारकें न्हय. देवाच्या उतराची गोडसाण आनी असो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हणून अनुभव तांणी जोडिल्लो. पूण उपरांत ती भावार्थान दंडळ्ळी. आज आमी भावार्थान दंडळ्ळ्या ना जाल्यार फाटीं येया. सोमया जेजू, भावार्थान दंडळ्ळ्या सर लोकां खातीर हांव मागतां. पयस आसल्या लोकां खातीर हांव मागतां. तुका आसाद कितेंच ना. तूं तांकां परिवर्तन करूंक शकताय. तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं बरोवंक शकताय. तूं तांचो मोग करताय आनी तुज्या त्या मोगान तांकां पाटी हाड. पवित्र आत्म्यान बोर अशें तीं तुज्या राजाची वांटेली जावं दीत, भागीदारां जावं दीत म्हणून हांव मागतां आनी हांव आशिर्वाद दितां. आमेन.